पळायचे नमस्कार. आज हांव साल आसना मिठा घालेले ताजे उपकार हांव ते पुडी करून दाखयला तशें दाखयल्यार उडगास म्हाका. आतां हांव हाजे कितले साल काडल्या 2 वेळा धुवन उदकांत मोन दवरले म्हळ्यार तांकां मिठा घाल्यार मीठ चड आसना ताजे खातीर. आतां हांव कशें करता म्हळ्यार काल हांव फडी पानाचे भज केलेलो ताजे पीठ इतलें भरलां तें कसलें वेस्ट करचें ताजे खातीर ह्या सालांत ते घालया आनी लायट करून फ्राय करुया म्हण लेखलें. सालाचे भज जाता हे पेजे तोंडालाचे भारी लायक जाता. अशी कितें पीठ मिक्स केलें हाका आमकां आमची घालून तेल्लांत तळ्ळेलें आसता पळय कुरकुरीची म्हाका पूड अशी आतां भारी उणें तेल्लाचें हांव मस्त खायना जाल्यार हें एक पीठ वेस्ट करची नाका म्हणून हें आतां तेल्लांत भाजयेचें तितलेची तळचें डीप फ्राय. पळय ती गॅसार कायलीन तूं तेल तापचें दवरलां. तेल तापत आयलें हांव आतां एकाची हें सालाची भज आनी फ्राय करचें घालता तूं पळय गॅस साम करता चिके. हांव हाका मीठ घालनी कितें म्हळ्यार सालांत मीठ आसता आनी हांव मिगेल तें पीठ आसा पळय मिक्स केलेलें भजयेचें तांकां मीठ आशिल्लें तशें हांव वापस मीठ घालनी हांवें. हें आतां एक पतीन समा भाजून जाल्या नंतर वापस उमती घालू आसता. दोनूय सायड समाज भाजका तांबडी जाता मागीर दाखयता हांव. ती एक बदी भाजले उमती घालता हांव आतां. तांबडी जाले कलर अनेक भाजी तशी जेवका त्याने समा भाजी म्हणून अर्थ. हांवें एका वडा मिगेला आशिल पुरो एका वडा घालून सोडलें 2 वडा वापस गॅसालेच रपकान हांव तितले वेळ म्हणून जाल्यार वाडना ही कायली सदां वडस. वडा ती जालें बरें उमती घालें आनी सुके कुरकुरी भाजू ते जेवणा तोंडालाचे हाय क्लास तें साल आसलें कोण पळयाचें आनी आतां सीजन मेळटा मिठा घालून साल मेळटा खंय जाल्यार. आतां गॅस किती सांग करता पळय ती आतां समा भाजलें तांबडे जाल्ले. आतां हांव गॅस ऑफ करता. लायक क्रिस्प जाला पळयलें ना हांवें. पळय तेचे तोंडार जेवता स्वर्ग. बाय कोण पळय ती.